तेजे नावूय हांव डायरेक्ट घेता, विरेश बोरकर. हो गद्दारीपणां केल्ली आसा हेणे. आनी हे लेवलाक गद्दारीपणां केल्ले आसा की आमकां कळपाक सुद्दां दिवना. काल पयर तेणे आमचे व्हॉट्सएप ग्रुप जे तुमकां सगळ्यांक कनेक्ट आशिल्ले आमच्या भुरग्यांक तितूंच्यान आमकां काडून उडयल्या. तो काडून आदित्या कडेन दिला. आमचो जीमेल आसा, मेन ऑफिशियल जीमेल म्हणटा हांव, जेचे थ्रू बँक अकाउंट लिंक आसा, बाकीचे सगळे कितें कितें आसा तितके पेजीस लिंक आसा, हे तेणे काल रातचो हॅक केला. मागीर आमचो फेसबुक जो जीपी तुम्ही प्रत्येक जे वचून ग्रामसभा गाजयल्यो तो तेंच्यांनी हॅक केल्लो आसा. आमचो एफबी ऑफिशियल एफबी अकाउंट तो ट्राय केला हॅक करपाक. आनी काल जेन्ना जीमेल हॅक केलो तेन्ना आमचो युट्यूबूय तेंच्यांनी हॅक करून घेतलेलो आसा. हे सगळे विरेश आपले स्वार्था लागून करता. विरेश जेन्ना आमी पळयलो तो विरेश हो पयलींचो विरेश जो आमी पळयतालो भुरगेपणाचो चड्डी घालून भोंवतालो तो विरेश नाशिल्लो. हेज्या पयलीं तुमी आयज सुद्दां विरेशाक पळया, जेन्ना मनोज तेका गायड करना तेन्ना तो मिडिया कडेन कितें उलयता, तो प्रेस सादी तेका घेवपाक कळना, तो भाशणां दिता खंयच्या खंय उलयता. आनी हेच तुमी सगळ्यांनी नोट करपाक जाय. पूण तो एक उतरान म्हणना की आपुल्यान मनोजाक कॉल केल्लो. काल सुद्दां एक इंटरव्यू जालो तेजे. ब्लेम करप फक्त ऑफिस बेरर ऑफिस बेरर ऑफिस बेरर करून. हो विरेश हे लायकीचो जातलो अशें कोणें चिंतनासलें. कित्याक खंयची पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयचें ऑर्गनायझेशन जावं तो क्लब जावं कितें जावं तेका 20-25 वर्सां उरता हे जाता कोणीय जर फुटपाक आनी हेका. हेणे 4 वर्सां 6 म्हयने इलेक्शन आसतना दाखयलें कितें करपाक शकता तो आपूण. आनी हे 6 म्हयने उरतना तेणे असो इम्पॅक्ट केला की आमकां तितूंच्यान भायर सरप म्हणल्यार खूब डिफिकल्ट. आनी तेजे तो आयज फायदो घेता. तेज्या वांगडा खंबीरपणे रावले. आनी ताका हेंवूय सांगलां जर तर हांव सीएमाचेर जर आंगार वचपाक शकता तुजे वाटेक येता म्हणून जाल्यार तुकांय सांबाळून राव म्हणून सांगलां. तुका तुजे कितें करपाक शकता ते हे करपाना म्हणून. आनी काल तेणें आपलो स्टँडर्ड दाखयलो. काल तेणें दाखयलें की आपूण कितें करूं शकता. आनी आतां आमचोय टायम येयला आमी कितें करून दाखयता. कित्याक आमकां हेजे फुडें जावं ते सांतांद्रेचे जावं ते गोंयभरचे लोक जेंच्यांनी आमचेर इतको विश्वास दवरलेलो तांकां खंय ना खंय तरी आमकां परत तांकां अशें एक तांकां अशें गद्दार जावं एक पिशान काडपाक आमकां बरें दिसपाना. कित्याक आमी अशें केन्नाच चिंतनाशिल्ले. हे लेवलाचे पॉलिटिक्स आमी केन्नाच चिंतनाशिल्ले. विरेश एकूच सांगता, तूं ह्यो आमच्यो युट्यूब फेसबूक व्हॉट्सएप चोरी करपाक शकता. तूं एक चोर म्हणून प्रूव जाल्लो आसा. पूण तूं पार्टी चोरपाक शकचे ना. कित्याक ही पार्टी अशीच घडलेली ना. कित्याक ही पार्टी तुका बरे भशेन दिवपाक सोदताले आमी. त्यो मेसेजी आसा भितर. पार्टी घेता घे म्हणलेली तुका. पूण तुका दुसरे भशेन तेजे कितें तरी आशिल्लें. आयज कोण फाटल्यान आसा कितें आसा तें आमकां खबर ना. पूण मेजर कल्प्रीट तूच आसा. कित्याक जर तूं ऑफिस बेरराचें उलयता जाल्यार ऑफिस बेरर म्हणून तुवें आयज आमकां काडून उडयल्लो आसा. फावंडर मेंबर्स आसा तांकां काडून उडयल्ले आसा. जेणे जेणे तुका कोणे कोणे पावला तेंच्यांनी काडून उडयल्ले आसा. मनोजाचे बंगले खूब दाखयले. आयज एक बंगलो गाजता सांतांद्रेन वचून पळयात कोणालो तो. फ्रेंच डिझायनान तो बंगलो बांदला. हो बंगलो आमी करपा जाताले, आमकांय चॅट आउट करपा जाताले. पूण हेंच्यांनी चॅट्स आउट केली. विरेशाचे कितके चॅट्स आसा म्हाजे कडेन.